भोव मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय जिवंत देव, हांव आसा म्हणलो देव. भोव मोगाळा बाप्पा, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. तुज्या पांयांतला बसून तुका आयकूंक, तुका वळखूंक आनी तुका लागीं सरोंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर तुवें आमकां सांगात हाडलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमकां समेत तुका समर्पीत हांव. आमचे जाणवाय न्हय, बागार तुज्या जाणवायन आमकां चलय. आमची सकत न्हय, बागार तुजी सकत आमकां दिवन चलय. आमचें कितेंच न्हय, सगळें तुजें पवित्रात्म्याचें देणें आमचेर तुवें पाठयलाय. त्या पवित्रात्म्या सक्तेन आमकां तूं चलय. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या उतरांत आसा सुडका आनी सोडवण. तुज्या उतरांत आसा शांती समाधान. तुज्या उतरांत आसा सर्गीची सताची जाणवाय. भोव मोगाळा बाप्पा, वो वेळ आमकां समेत तुका समर्पीत हांव. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें अमोलीक रगत आमच्या तकलेच्या तळव्यातावन पांयांच्या तळा पर्यंत शिवरून संपूर्ण आमकां तूं रक्षण लाभय. स रितीच्या वायटांतलें, स रितीच्या वायट चिंतनांतलें आमकां तूं रक्षण लाभय. आनी आमची मोणां, आमची काळजां तूं पवित्र कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोल रगतान तुवें आमकां सोडवण दिलाय. तेच अमोलीक रगत आमकां रक्षण जावन आम समेस्तांचेर तूं पाठय म्हणून आमी मागतांव. आनी तुवें बसयलो तोच पवित्र आत्मो आम समेस्तांक तुजें उतर परगट करतले, आयकतल्या, तुका लागीं सरतल्या हर एकल्यांक मजतदार जावन तोच पवित्र आत्मो आम समेस्तांचेर तुवें पाठयलाय. त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां तूं बर. आनी तुज्या उतरांक आमी गळतीमान घालूंक तुजें उतर मरये बरी, मरयेन म्हळें पळय हांव सरस्पराचें साकर्न तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. त्या प्रमाणे आमी कळतीमान घालूंक, तुज्या उतराक कळतीमान घालूंक, तुका कळती जावंक, तुका लागीं सरोंक, तुजो मोग अणभव करूंक, तुजो उजवाड जोडूंक, तुवें बसयलें जिवीत आमचें कर्ण घेवंक आम समेस्तांचें आत्मीक दोळे तूं उगड म्हणून आमी मागतांव. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन, आमेन, आमेन. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां ससनीक जिवीत दितां आनी ते केदीच नास जावचे नात. म्हज्या हातांतलें तांकां ओडून काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. जेजूचो ताळो आयकून, जेजूचो पाटलाव करून ताच्या पांयांतला आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, ह्या संवसारांत दोन ताळे आसात. एक देवाचो ताळो आनी एक देवसाराचो ताळो. आज आमी आयकल्या शिकोवन कोणा विशयांत आयकलां आज आमी? देवा विशयांत गी, जेजू विशयांत गी, कोणा विशयांत? तुमकां बेन दिसता गी देवसार धरीत म्हणून? म्हज्या गोमटेक राती न्हिदोर आसतना धरीत म्हण बेन दिसता गी. ओडोल आमी कितें आयकलां न्ही, आमचे सर शिराप ताणें काडल्यात आनी ताणें आमकां सोडयलां. जेजून आमकां सोडयलां. जेजू आमकां कसलेंच वायट आमचेर जैत व्हरूंक सकना, हे आमकां लागीं सरोंक सकना. देखून एक देवसाराचो ताळो आसा आनी एक देवाचो ताळो ह्या संवसारांत आसा. देवसार थोडे फावटी देवाचे उतार घेवनूच न्ही गी. देवाचे उतार देवसार लागीं आसा. कशें पळय आमचे लागीं देवाचे उतार आसा, कशें पळय आमी पवित्र पुस्तक हातान घेवन हांगासर येता, त्याच प्रमाणे देवसारा लागीं देवाचे उतार आसा. आनी तोय बरें करून सांगता, तशें न्हय अशें, अशें करयेत, अशें जाता, अशें चलता म्हणून तोय देवाचे उतार काडनच जायते फावटी आमकां मनशाक तो नाडटा. देखून आज आमी जाणा जावया, देवाचो थाळो आमी आयकल्यार, त्या जेजूक आमी आयकल्यार आमकां तो समाधान दिता, शांती दिता. मात्र न्ही, आमकां तो ससनाच्या जिविताच्या वाटेन तो चलयता. नासाच्या वाटेन न्हय, जिविताच्या वाटेन तो चलयता. देखून हांगासर आमी येता, ही जिविताची वाट सोदून आमी येता. देवाचे उतार आमकां केदालाय दादोशी करता. देवाचे उतार आमकां केदालाय वयर काडटा. आमी कितले आयकता पळया तितले आमी बरी जाता. आमी आयकलें ओडल वचपांत नेंगी त्या मोण्या देवसाराक, त्या मनशाक देवसारान कितें केल्लें? मोणो केल्लो. उलय नातल्या बरी, देवाची स्तुती करी नातल्या बरी.
देवाक उलो मारिनातल्या बरी कांयच उलोवंक जायनातल्या बरी ताका कर्ण दवरलो. पळया, आज आमी देवाची स्तुती करता जाल्यार हांगासर आमचें मन उगडलां जाल्यार, आमचें वाट सुटलां जाल्यार हाचें कारण जावन आसा देवाचो थाळो आमी आयकला. देवाचो संदेश आमी आयकून त्या संदेशाक कल्तीमान घाल्ल्या वरवीं मात्र हें जाता, दुसरे खंयच्याय वरवीं न्हय. देखून हांगासर पळया, आज आमकां आयचो दीस ताणें आमकां फावो केला. कित्या खातीर फावो केला ताणें? ताचे उतार आयकोंक, ताचो ताळो, ताचो संदेश आयकोंक, ताका वळखोंक आनी ताच्या फाटल्यान वचोंक. ताणें म्हणलां येया म्हज्या फाटल्यान म्हणून. देखून ताच्या फाटल्यान वचोंक आयचो दीस हे एक अवकाश आमकां ताणें दिला. देखून पळया, देव सबार पोटी उलयता पूण आमकां मात्र समजना. हे आमकां तें आयकल्यार नेंगी घडयेन विसरता. पूण देव निजायकी उलोवनूच आसा. तो जायते बडी उलयता. सामुएला लागीं ल्हानसो भुरगो सामुएल, तो ल्हान आसतना तो खंयसर आसलो गे म्हळ्यार देवळांत तो आसलो. देवाचो दिवो थंयसर पेटोवन आसतलो आनी त्या जाग्यार तो आसलो. आनी थंयसर तो न्हिदोन आसल्या वेळार सामुएल सामुएल म्हणून देव ताचे लागीं उलयता. उलयता आसतना कोणाच्या ताळ्यान उलयता गे म्हळ्यार मनशाच्या ताळ्यान तो उलयता. ताळो मनशाचो. देखून देवाचो शब्द आमी हांगासर आयकून आसा. सामुएलान तोच आयकलो, देवाचो शब्द ताणें आयकलो. आज पळया, मनीस कसो पिसवाता नेंगी. संवसारी काणयो पुरो आयकतना ताका खुशी जाता. पोकोळ गजाली आयकतना ताका खुशी जाता. कितें काल्पनीक आयकतना खुशी जाता. ओ कितलो बरो सांगता, ताल्यो भेटता, बरें सांगलें म्हणून. पूण देवाचो ताळो आयकतना ताचो ताका न्हीद येता. ह्या ताका आयकोंक जायना, हें आयकोंक नाका. पूण पळया, सामुएलाक समजोंक ना. ताका देवाची वळख नातली. देवान आपली वळख ताका कर्ण दिवंक नातली. देवाचो ताळो आयकत आसतना तो उठोन एली सरशी धांवता. एली सरशी धांवलेल्या वेळार एलीक समजना, ओ कित्याक म्हज्या लागीं येता. एक फावटी न्हय, 2 फावटी न्हय, 3 फावटी म्हज्या लागीं आयलो. 3 फावटी म्हज्या लागीं आयलो. तुवें आपयलें गी, हांवें तुका आपोवंक ना. पूण पळया, एलीक तेदाला समजाता दर्शनां अप्रूप जाल्लीं. देवाची दर्शनां मेळनातलीं लोकांक. लोक आशेतालो देवाचो ताळो आयकोंक, देवाचो संदेश आयकोंक लोक आशेतालो. पूण एलीक सयत तो याजाक जाल्यार देवाचो ताळो अप्रूप आसलो. पूण पळया, तेदाला एली सांगता, ताका कळीत जाता देवूच ह्या भुरग्या सामुएला लागीं उलयता म्हणून. तेदाला ताका समजाता. आनी तो सांगता, कितें सांगता आमी आयकोया. सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 3 वळू 9. 1 Samuel chapter 3 verse 9. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें, न्हिदूंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवक आयकता. न्हिदोंक वचू. पळया, न्हिदेंत आसतना न्ही ताका सांगता, तूं कांय टेन्शन करनाका, तूं न्हिदोंक वचू. आनी तो परत्यान उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा, हांगा आसा तुजो सेवक, हांगा आसा हांव म्हणून जाप दी म्हणून ताका शिकयता. मुखार सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सर्वेस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो. सर्वेस्पर येवन ताचे सरशी उबो रावलो. आनी आदले परी ताणें उलो केलो. आदले परी ताणें ताका उलो केलो. सामुएल सामुएल. पळया, सामुएल सामुएल म्हणून 2 फावटी ताका उलो केलो. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता, तुजो साकोर हांगासर आयकता. उलय उलय म्हणून. पळया, तो सांगता आसतना देव ताच्या लागीं उलयता. सगळें ताका सांगता. देखून पळया, देव उलोवंक आशेवन आसा. पूण फावो तसलो मनीस देवाक मेळना. पूण तेदाला थंयसर तो भुरगो सामुएल ताका योग्य रितीन ताका मेळटा. आनी देव सामुएला लागीं उलयता, एली लागीं उलयना. एली याजाक
जायते ताका म्हळ्यार जायत्या ताणें सेवा केल्या देवाची, जाल्यार ताचे लागीं उलयना. ल्हानशा भुरग्या सामुएला लागीं देव उलयता. पळया, देव ताका कळीत करता सत. खंयसर कित्याक दर्शन नात, कित्याक देवाचे हजार पडना, कित्याक देवाचे खाम मुखार वचना, या कितें अडकळ म्हण सगळें कळीत करता. देव उलयता. देव आमच्या लागीं उलयता गे ना, आमच्या लागीं उलयता. देवाचे उतरां मुखांतर तो आमच्या हर एकल्या लागीं उलयता. देखून पळया, ताणें देवाच्या थाळ्याक लक्ष दिलें. देवाचो ताळो ताणें आयकलो मात्र न्ही, तो खाळ जालो. खाळ जाता आसतना पळया, देवान ताका सगळें कळीत केलें. आनी ताणें उलयलें एकच एक उतर निर्फळ जावंक ना. मुखार तांतूस 19वी ओळ सांगता, 1 Samuel chapter 3 verse 19. सामुएल वाडलो आनी सर्वेस्पर ताचे सवे आसलो, आनी ताचे एक उतर निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना. सामुएल वाडलो, ल्हान भुरगो आसलो, तो भुरगोच जावन उरोंक ना, तो वाडलो आनी ताचे एकच एक उतर निर्फळ जावंक सरस्परान दिलें ना. ताचे एकच एक उतर व्यर्थ जावंक ना. आमी नेंगी आमी जायते उलयता, म्हणजे जायते आमी सांगता, पूण थोडे फावटी व्यर्थ जाता. पूण सामुएलाचें एकच एक उतर व्यर्थ जावंक देवान सोडूंक ना. कित्याक म्हळ्यार तो देवाक आयकतालो. आनी देवाक आयकल्ल्या वरवीं देव ताचे सांगत आसतलो सदांच. आनी ताचें एकच एक उतर देवान व्यर्थ वचूंक सोडूंक ना. त्या हर एका उतरांत देवान काम केलें. परजेच्या जिणेंत काम केलें, सर्वांच्या जिणेंत काम केलें. देखून पळया, देवाक आमी आयकत आसतना आमचें जिवीत व्यर्थ जायना. आमच्या जिविताक अर्थ येता. आमकां एक वर्ते एक देवाचे आशिर्वाद लाभता. देखून आमी देवाक आयकोवचें चड गरजेचें. आज जायत्यांक पळया उलोवंक सकडांक जाय, पूण आयकोवंक जायत्यांक वेळ आसना. पूण आमी देवाचें उतर आयकोवंक, त्या जेजूक आमी आयकोवंक वेळ दिता जाल्यार आमचें जिवीत व्यर्थ जायना, तें फळां बरीच जाता. देखून पळया, जेजून सयत सांगलें नेंगी, म्हजे बकरे म्हाका आयकतात म्हणून सांगलें. जुआंव सवांजेल अवस्वर 10 ओळ 20 आनी 7 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. 1 John chapter 10 verse 27 to 29. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दिता. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता. म्हजे बकरे, आज आमी जेजूचे जाल्यार जेजूक आमी आयकत. म्हणजे आमकां नेंगी गवळी जायते आसतात, ताळो जायतो आसा संवसारांत, पूण जेजूचो ताळो खंयचो म्हणून आमी फारकूंक शकता मात्र न्ही. ताचो ताळो मात्र आमी आयकता. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. जायत्यांचो ताळो आयकनात, जायत्यांच्या फाटल्यान वचनात. केवळ म्हजो ताळो ते पारकितात, समजतात आनी म्हज्या फाटल्यान येतात. पळया, जेजूचे बकरे जाल्यार जेजूचे जाल्यार आमी ताचो ताळो आमी पारकूंक शकता. देखून म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. देखून पळया, आज नेंगी हांगासर आमकां देवाचो ताळो, ताचो ताळो हांगासर आमकां आयकोंक मेळटा. ताचो ताळो म्हळ्यार कितें? ताचें उतर नेंगी, ताचें उतर जावन आसा ताचो ताळो. हो पवित्र पुस्तक आमी म्हणूंक पुरो, हो जायत्यांनी बरयला, जायत्यांनी बरयला म्हणूंक पुरो. पूण जाय की मनशाचे हात मात्र वापरल्यात, पूण सगळी जाणवाय देवाची. ह्या पवित्र पुस्तकाचो बरयणार कोण? सर्वेस्पर देव. तो पवित्र आत्मा जावन आसा, तो जेजू जावन आसा. देखून पळय, हांगासर म्हजे बकरे म्हाका आयकतात म्हणटा जेजू मुखार. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे नात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे नात. पळया, आज जेजू आमकां कितें दिता? सस्नीक जिवीत दिता. तात्कालीक जिवीत न्ही, थोडे घडयांचें जिवीत न्ही, सस्नीक जिवीत. आनी ते केदींच नास जावचे नात. पळया, आमी नास जायना. ताचो ताळो आमी आयकल्यार, ताच्या ताळ्याक आमी लक्ष दिल्यार आमी कोणी नास जायना.
मरण कुडीक येता पूण आत्म्याक मरण येना. आमी नास जायना, आमी नास जातल्या मदली न्ही. आमी बाच्याव्याच्या वाटेर आशिल्लीं. आमी नास जायना. आमी चिंतूंक पुरो आज हांव देवाचे उतार आयकूंक आयला म्हूण चिंतूंक पुरो हांव त्या करन आयला. निजायकी हे वर्ते मोळादीक जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी कोणी नास जायना. देखून पळया नास कित्याक जायना गी म्हळ्यार मुखार कितें म्हणटा, म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. म्हज्या हातांतले ओढण काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. कित्याक जेजू प्रास व्हरतो कोणूच ना. नेंगी देवसार संवसारांत आसल्यार ताची पदवी मोटवी, ताचो अधिकार मोटवो, ताची कामां ती सीमीत कामां, लिमिटेड. पूण जेजूची पदवी व्हरती. देखून जेजूच्या हातांतले ओढण काडूंक कोणाय वरवीं जायना, कोणाय वरवीं जावचें ना. कितले प्रयत्न केल्यार जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू प्रास व्हरतो कोणूच ना. जेजू प्रास व्हडलो कोणूच ना. देखून जेजूच्या हातांतले ओढण काडूंक कोणाय वरवीं जायना. देखून ताचो थाळो आयकून आमी ताच्या फाटल्यान आसांव जाल्यार आमी निजायकी आमी भागी. आमकां नास करूंक कोणायकी जायना. प्रयत्न करता देवसार नेंगी उडोल आमी आयकलें म्हणजे ताका एका जाग्यार दवरला नेंगी. हांगा पुणरूर एकलो आसूंक पुरो, या मुळकी एकलो आसूंक पुरो, या कोड्याल एकलो आसूंक पुरो. जायत्या कडेन नेंगी आमी खंयसर आसा थंयसर एक आसात. म्हळ्यार तांची कामां ते करनासात. पूण तांकां आमी जेजूच्या हातांत आसांव जाल्यार आमकां कितेंच बदल करूंक तांकां पदवी ना, अधिकार ना. कित्याक जेजू प्रास ते व्हरते न्ही. जेजू मुखार येताना नेंगी परमोण्ण देवाच्या पुता म्हणून जेजू मुखार ते सरपडतात. जेजू मुखार ते दिमी घालतात. जावं पुरो आमकां थोडे पडी नेंगी दिमी घालूंक जावं पुरो, या आमकां लज दिसता, या आनी कितें जावं पुरो. पूण पळया सैतान जेजू मुखार थरथरता. देखून जेजूच्या हातांतलें ओढण काडूंक कोणायकी साथ दिना. देखून पळया कित्याक साथ दिना. जेजू कोणा तावन आयला, बापा तावन तो आयला. मुखार कितें म्हणटा, तांकां म्हज्या आदीन केल्लो म्हजो बाप सकटा प्रास व्हरतो. तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सकटा प्रास व्हरतो. आनी बापाच्या हातान तांकां वोण व्हरूंक कोणाचेंच जावचें ना. बापाच्या हातांत हांव ओढण काडूंक या ओढण व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. कोणायकी साथ दिवचें ना. देखून बापाच्या हातांत हांव ओढण काडूंक कोणायकी साथ दिना. देखून आज आमी आयकून आसांव कोणाक त्या जिवंत जेजूक. ताका आमी आयकून आसांव. देखून आमकां कोणेच नास करूंक जायना. कसलेच हातेर आमकां नास करूंक जायना. चड म्हळ्यार नेंगी एका मनशाक एक मनीस लागड काडीत तितलेंच. पूण आत्मो नास जायना. देखूनच पळया देवाचे उतार कशें आमकां सांगता. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणेक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात. म्हज्या बापाच्या हातांत ओढण काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. बापा प्रास व्हरतो कोणूच ना. संवसारांत कितलेय लोक आसूंक पुरो हांव व्हडलो, हांव तुका सोडिना, हांव तुका देवाचें तर आयकोंक सोडिना, हांव तुका मागणें करूंक सोडिना म्हणटले आसूंक पुरो. पूण आमी धैर्य घेता जाल्यार बापाच्या हातांत हांव ओढण काडूंक कोणाय वरवीं साथ दिसचें ना. कित्याक म्हळ्यार तो बाप व्हरतो जावन आसा. आमी देवाक बापा म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार तो आमचो मोग करता. हर एक घडी मोग करता. हांगासर आसल्या तुजो आनी म्हजो बापाक मोग आसा. देखून हांगासर आमी आसांव. मोग आसा की ना? आसा. आमचो हर एकलो सुद्दां मोग करता. देवाचें सांगता न्ही, तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर हांवें बरोवन दवरलां. आमच्या हर एकल्याचें नांव देवाच्या हातांच्या ताळव्यांचेर आसा. जावं पुरो आमकां कश्ट येताना मात्र देवाचो उडास येता. पूण आमच्या हर एकल्याचें नांव देवाच्या हातांच्या ताळव्यांचेर आसा. देखून बापाच्या हातांत आमी केदाला पडटा. जेजूचो ताळो आमी आयकत आसतना, ताच्या फाटल्यान आमी वेता आसतना बापाच्या हातांत आमी आसता. देखून देव उलोवनूच आसा. आमकां मात्र नेंगी वेळ येना. देवाक वळखोंक आमकां लेट जाता. हें आमकां समजना. आत्मीक दोले आमचे उक्ते जायनात. पूण देव उलोवनूच आसा. देव साबार म्हणजे आरंभात हांव उलोवन आसा. संवसार रसिल्ल्या घडयेंत मनशाक रसिल्ल्या घडयेंत मनशा लागीं उलोवनूच आसा. आदांव लागीं उलयलो की ना देव? आदांव तूं खंय आसाय? कांय ना.
तुजो भाव खंय आसा? सिमांव सिमांव म्हणून जेजू पेद्रू लागीं उलयलो. सामुएल सामुएल म्हणून नांव काडून उलयलो. देव उलयता, आमच्या नांवान तो उलयता. देखून पळया, देवाचे उतारच आमकां सांगता. हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वळू 1 आनी 2. हिब्रूस चॅप्टर 1 वर्स 1 and 2. अदी मगा परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयला. आमच्या आबा लागीं म्हटलो कोण आसा? सगळ्यां लागीं उलयला. आबा लागीं, आबाचो आबू, सगळ्यां लागीं देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयला. पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. शेवटींच्या काळार, या निमाण्या काळार तो आपल्या पुता मरिपात आमच्या लागीं उलयला. म्हणजे देवाच्या पुता जेजू मरिपात आमच्या लागीं उलयला. उलोवणूच आसा. देखूनच आज जेजू मरिपात पळया, तो आमच्या लागीं उलोवन आसा. देखून आनी कोणी उलोवंक जेजू प्रास आनी कोणी येनात. निमाणो जेजूच म्हणजे प्रवाद्या प्रास व्हरतो जेजू, सलमा प्रास व्हरतो जेजू, सर रायां प्रास व्हरतो जेजू, सर याजका प्रास श्रेष्ठ याजक जावन आसा जेजू. हाच्या मुखार आनी कोणी येता म्हूण राखून रावल्यार आमचें जिवीत व्यर्थ जाता. आनी कोणी येवंक ना. जेजू जावन आसा सोडवणदार. नेंगी जेजू जल्माल्या वेळार ते ज्योतिशी आयले, सोदून आयले, जेजूक सोदून आयले. नेंगी भांगार धुंपू आनी रक्तांबोळ घेवन ते एक जण ज्योतिशी जेजू लागीं सोदून आयले. कित्याक आयले की म्हळ्यार हे नेकेत्र पळयतना तांकां दिसलें कितें एक वर्ती सोडवण आयल्या संवसाराक. तांकां सयत कळीत जालें. देखून पळया, जेजू मरिपात आमच्या लागीं तो उलयला. आनी कोणाचेर आमचो विश्वास नाका. जेजूचेर आमी विश्वास दवरया. जेजू मरिपात आमच्या लागीं तो उलयला. आजुनूय तो ताच्या उतरा मुखांतर तो उलयता. देखून पळया, बापान सयत सांगलें जेजू रुपांतर जाताना कितें सांगलें? पेद्रू बिजी आसलो. पेद्रू तंबू कसो घालचो, खंयच्या पिल्लार खंय घालचें, कितें वापरचें, कशें बांदचें. मैसेक एक तंबू जाय, एलियाक एक जाय, आनी जेजू तुका एक जाय. म्हणून तो उलोवन आसतना कितें जालें? एकच पडी दंपाण पडलें. एकच पडी आवाज जालो. सर्गींच्या बापाचो आवाज जालो. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 17 आनी वळू 5. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 5. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचे दांपण गेले. आनी त्या कुपांतल्यान आयकले एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. आमी कोणाक आयका जाय? जेजूक आयका जाय म्हण कोणें सांगलें? सर्गींच्या बापान सांगलें. पळया, जेजू संवसारांत आसतना हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हाका भोवसड मानवला, ताका तुमी आयका म्हणून सांगलें. पळया, थंयसर आसले लागीं उलयलो. देखून आज आमी जेजूक आमी आयकत आसतना पळया, आमचें जिवीत आज कितले आमी जाणवाय जोडटा, कितले आमी समजोणी जोडटा. सकाळीं आमी आयकलां जाणवाय म्हळ्यार खंय कितें बरयलां, कायनाची पतीन कोण, ही पर जाणवाय न्ही, ही पोकळ जाणवाय. खंयचो बूक केदाला बरयल्लो, खंयच्या इश्वेन बरयल्लो, ही जाणवाय आमकां उपकारा पडना. जाणवाय म्हळ्यार आमी जिविताक संबंद जाल्ली जाणवाय. आमी कशें जिये जेजू सांगाता ही जावन आसा खरी जाणवाय. देखून सांगासर पळया, तो बापाक मानवालो. देखून बापान सांगलें हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका म्हणून सांगलें. देखून आमी पळया, कितल्यो शिकोवण हांगासर आमी आयकत हांव न्ही, आयकत हांव गी ना, कितल्यो शिकोवण आमी आयकत हांव. पूण त्या जेजूक आमी आयकत हांव जाल्यार कितें पुरा राखण आसा आमी पळोवया. देखून देवाचें उतार म्हळ्यार कितें, कितलें नितळ तें मेलें न्ही. ह्या संवसारांतलें पुरा मेलें, अशुद्ध. संवसारांतलें खंयचें नितळ म्हणून आमकां सांगूंक जायना. एका कडेन नितळ म्हूण बगल्यार हडोली सांगलें न्ही, बिली इद्दा द्वेल्ला हालल्ला. दोळे आसले सगळे दूद न्ही, या बरें म्हणून न्ही. कितले बरें आमी आयकलें न्ही. एकले चेडू कितें म्हणटा, हांवच मरी, म्हजे लागीं मागा म्हणून. पूण देवाचे उतार न्ही, उजवाडाचो न्ही, सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता म्हणून आमी ओडोल आयकलां. देखून पळया, ह्या संवसारांत
खंयचेंच नितळ म्हणून ना, पूण देवाचे उतार नितळ. 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारकें. कीर्तन 12 आनी वोळ 6. साम 12:6. कीर्तन 12 आनी वोळ 6. सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां. सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां. 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारकी. 7 पावटी, 1 पावटी नाही, 2 पावटी नाही, 7 पावटी म्हळ्यार जायते पावटी. 7 म्हळ्यार संपूर्ण म्हणलो अर्थ. जायते पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारकी ती नितळ देवाची उतरां. हांगासर आमी आयकोन आसां. सकाळीं तावन ह्या घडये पर्यंत आमी आयकोन आसां. नितळ उतरां, परिशुद्ध उतरां, ती आमकां नितळ करतात. आमची मनां नितळ करतात, आमचे चिंतनां नितळ करतात, आमचे वायट पयस करता. देखून पळया ते उतार नितळ उतार, परिशुद्ध उतार. 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारके उतार आमी आयकोन आसां. आज पळया फिल्माक वचत जाल्यार न्ही थंयसर टिकेट आसा, पूण हांगासर पळया उचित. खंयच्या एका जाग्यार वचत जाल्यार थंयसर एक पयशे दी जाय, पूण हांगासर पळया उचित रितीन देव न्ही ताच्या सेवका मुखांतर आमकां ताचे उतर दिता, परिशुद्ध उतर दिता, आमकां नितळ करता. आमी नितळ जाल्या जाल्यार निजायके आमी भागी. देखून पळया आमी जागृत जाय. ताचो ताळो आमी वळखा जाय. कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 16 आनी वोळ 13. 1 Corinthians chapter 16:13. जागृत करा, भावार्थान ती रावा, जाणट्या बरी सला आनी धैर्यादीक जाया. जागृत रावा, भावार्थान थीर रावा, जाणट्या बरी सला आनी धैर्यादीक जाया. धैर्यादीक जाया, भावार्थान थीर रावा, जाणट्या बरी सला म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. जागृत रावा. देखून आज भावार्थ म्हळ्यार कितें आमी सकाळीं जावन आयकलें न्ही. भावार्थ आमकां आसूंक जाय. भावार्थ म्हळ्यार फाल्यां न्ही, भावार्थ म्हळ्यार ह्या घडये. ह्या घडये म्हाका भावार्थ जाय. ह्या घडये म्हाका भावार्थ जाय. बरोवसो म्हळ्यार निरीक्षे, म्हळ्यार आमी राखून रावचें, म्हळ्यार तो एक उद्देश शेवट. देवाचें सांगता न्ही भावार्थ, बरोवसो आनी मोग हे 3 बाळतात. ह्या संवसारांत आमकां जी येताना भावार्थाची गरज आसा. ताका आमकां बरोवसो हे आमच्या थंय उदें येता, पूण मोग सक्टा प्रास व्हरतो. मोग आमच्या थंय आसूंक जाय. पूण पळया भावार्थांनी बरोवसो संवसारांत आसतना मात्र सर्गार आमकां भावार्थांनी बरोवस्याची गरज ना. सर्गार मोग ससनांक बळटा, कित्याक देव म्हळ्यार मोग जावन आसा. देखूनच हांगासर पळया जाणट्या बरी सला, धैर्यादीक जाया, जाणटे जाया म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक म्हळ्यार आज आमी जावं पुरो आमकां संवसाराची जाणवाय जायती आसूंक पुरो, सगळे कळीत आसूंक पुरो, पूण आमी ह्या देवाच्या मोगांत आमी जाणट्या बरी जाय. देवाची वळख जोडून आमी जाणटी जाय म्हणटा. आनी जागृत रावूंक जाय न्ही. आतां एकलो दुस्मान येता जाल्यार आमी जागृत आसता. एकलो वैरी आमकां दाड घालता जाल्यार आमी जागृत आसता. ओडळू आमी आयकलें न्ही खंयच्याय रितीन आमकां एक म्हळ्यार कशें तरी तो दाड घालूंक पळयता म्हणून. देखून पळया आमी जागृत रावूंक जाय म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक म्हळ्यार आमी जागृत ना जाल्यार न्ही आमी सगळे होगडायता. बरेपण जोडूंक कितले कश्ट न्ही. देवाच्या उतरा वरी 7 जाणां जावं कितले कश्ट, कितलीं वर्सां जाय, पूण ते होगडावंक एकाच घडयेन जाता. देखून जागृत जाया, जाणट्या बरी सला, धैर्यादीक जाया, आत्मीक विशयांत धैर्यादीक जाया म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक आमकां धैर्य ना जाल्यार न्ही कांयच करूंक जायना. धैर्य ना जाल्यार सगळे आमी होगडायता. देखून आत्मीक विशयांत आमकां धैर्य आसूंक जाय. आत्मीक विशयांत आमी धैर्यादीक आमी जावंक जाय. आत्मीक विशयांत आमी आळशी जाता जाल्यार सगळे होगडायता. देखून पळया देव आमकां वाट दाखयता. आमच्या जिणेंत हर एकल्याच जिणेंत तो वाट दाखयता गे ना, वाट दाखयता. हांगासर आमी येता न्हीद काडूंक न्ही, ताची वाट जाणा जावंक, ताचो ताळो जाणा जावंक, ताचो पटलाव करूंक. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. कीर्तन 30 आनी 2 आनी वोळ 8.
Psalm 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. देव आमकां शिकोवन दिता आनी आमी धरूंक जाय ती वाट आमकां दाखयता आनी ताचे दोळे आमचेर दवरून तो आमकां सारकी बूद तो दिता. देखून कितली बूद तो दिता पळया नेंगी. आतां एक बापूय आसा जाल्यार आपल्या पुताक आपल्या भुरग्यांक तो बूद सारकी बूद तो दिता. त्याच रितीन सर्गीचो बाप आमकां सारकी बूद दिता आनी सारकी वाट आमकां तो दाखयता, बरी वाट दाखयता. आज आमी वाट चुकलेल्या वेळार नेंगी आमी जायते पडी देवाचें उतर आयकोंक मागण्यांक केदाले येता. आमी सोलवाल्ल्या वेळार कश्टांत पडिल्ल्या वेळार हे आमकां स रितीन लुकसाण जातना आमी येता. ते जाला आयल्यार तो वाट दाखयता, बरो आसतना आयल्यार तो वाट दाखयता. ताचे लागीं बरी वाट आसा, बरी वाट. संवसार आमकां नासाची वाट दाखयता, संवसार आमकां गुलामपणाची वाट दाखयता, पूण देव आमकां बरी वाट दाखयता, सताची वाट तो आमकां दाखयता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आज सगळें आसा जेजूच्या हातांत. जेजू सगळी सृश्टी ताच्या उतरांत सांबाळून आसा. हेंगी आमी जावं पुरो थोड्यांनी ते पिंतर पळयलां जेजून ती भुमी आपल्या हातान धरल्या म्हणून. निजाय की जेजून भुमी हातान धरल्या, ताच्या उतरांनी धरल्या. तो चलोवन आसा, ताका अधिकार आसा, ताका पदवी आसा. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 3. हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 3. हो पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वांचे संपूर्ण सारखे. ओ पूत, देवाचो पूत जेजू बापाच्याच महिमेचे परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान, ताची उतरां शक्तिवंत उतरां देखून सगळी सृष्टी तो सांबाळून आसा. मनुष्यकुळाचे पाताक दोन काडतास तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. तो सर्गार महिमेवंत जावन बापाच्या उजव्याक तो बसला. तो महिमेवंत जाला आणि बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा आणि सगळी सृष्टी तो सांबाळून आसा. पळया आज जेजू सांबाळून आसा शक्तिवंत उतरान. देखून देवाची उतरां शक्तिवंत उतरां ती उतरां अस्कत उतरां न्ही, मनशाच्या उतरां बरी न्ही, ती शक्तिवंत उतरां, बळवंत उतरां. त्या उतरां वरवीं तो आमकां सांबाळून आसा. सगळी सृश्टी सांबाळटा म्हणटाना आमकां सांबाळता की ना? आमकां सांबाळता. कित्याक म्हळ्यार सर सृश्टे प्रास, सर रचना प्रास आमी उत्तम देवाच्या दिश्टीन. देवाक आमी चड मोळा दीक, देखून आमकां तो सांबाळता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आज आमचो गवळी कोण नेंगी. आमी म्हणोंक पुरो हांगासर गवळी नात, बकरे नात, ते केंगी पयस आसात, पूण जाय की आत्मीक रितीन आमी नियाळ केल्यार आमचो गवळी सरस्पर देव. कीर्तन 20 आनी 3 वळ 1 आनी 2. Psalm 23 verse 1 and 2. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. पळया सर्वेस्पर गवळी जालो जाल्यार ताका हांवें गवळी म्हणून हांव लागीं सरता जाल्यार म्हाका कितेंच उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. 5व्या चरावाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. 5वो सोरो मेळच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. खंयच्या एक सीमित जाग्यार न्ही, मैदानाचेर तुका आणले भेट सोरो इल्लोसो न्हय. वो इतल्या भितर मात्र ते रावजे, भायर वचून वचो इतलेंच गड आसा, गेल्यार पडटात मार, ह्या पेंकाड मोडटा, भायर वचून वचो. तशें न्हय आमचो गवळी, तशें न्हय. मैदानाच्या सुवातेर 5वो सोरो. तसल्या शांत जाग्यार तो आमकां व्हरता. आमी सरस्पराच्या हातांत पडल्यार पळया तो 5वो सोरो नितळ उदाक आत्म्याक खरें खाण तो जोड दिता. देखून आमी बांयत आसल्या मणक्या बरी जायना बगार विशाल जाग्यार 5वो सोरो खावन समाधानान आमी जियेता. देखून पळया ताच्या हातांत पडल्यार ताचो ताळो आमी आयकत आसतना असलें जिवीत तो आमकां बसयता. देखून पळया देवान आमचो कितलो मोग केला न्ही. आमी म्हणोंक पुरो वो म्हजो तो मोग करिना, वो करिना, ताणें म्हाका सोडलें, आणे म्हाका सोडलें.
ताणें म्हाका दुखयलें, हाणें म्हाका दुखयलें, ताणें म्हाका दवंडयलें, हाणें म्हाका दवंडयलें. न्ही आमी म्हणूंक पुरो, पूण देव आमचो कितलो मोग करता आमी चिंतलें जाल्यार. पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. देवान असो मोग केला की रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वळू 30 आनी 2. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 32. आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासता आमा समेज तपासत ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सवे हेर सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावात. पळया आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना देवा लागीं कांय नातलें न्ही. सगळें देवान दिलें. काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आमा समेस्त आमचो सोडून दिल्लो देव ह्या देण्या सवे हेर सगळे आमकां दिन आसतना कसो रावात. देव दिता गे ना. देव भरपूर दिता. आमी कशी बरी जाय, आमी तयार जाय घेवंक. आतां एक ल्हान भुरगें आसा म्हण चिंतया. ल्हान भुरग्याक आमी एक व्हडली गाडी, इनोवा गाडी, ह्या व्हडली गाडी आमी दिता ल्हान भुरग्याक न्ही. ल्हान भुरग्याक दिल्यार तें मरता म्हूण कळीत आसा बापायक देखून दिनांत. त्याच प्रमाणे आमी अत्मे रितीन व्हड जाताना न्ही आमच्या हातांत देव दिता. ती करपा ते सकत आमकां कितें जाय तो दिता, खंडीत दिता तो. कित्याक म्हळ्यार आपल्या पुताक ताणें आमच्या पासून दिला. बाकी दवरिनासतना सगळें सर्वस्व ताणें दिलां. आनी जेजू मरिपात आमकां असली सोडवण ताणें दिल्या की ती आमी खंयच्या कसो सरी करूंक जायना. म्हणून आमी आयकलें, कितें आयकलें, रुपया वरवीं न्ही, भांगरा वरवीं न्ही, मोतया वरवीं न्ही, बघ रामोळीक रक्ता वरवीं ताणें आमकां सोडयलां आनी विकतें घेतलां. देखून ताणें पळया कितलो आमचो मोग केला. देखून आमी ताच्या मोगांत आमी जियेत आसतना, ताचेर विश्वास आमी दवरता आसतना तो आमकां केन्नाय आमच्या सांगाता तो आसा. देखून पळया देवाक आमी आयकुनशें म्हळ्यार एक सामान्य विशय न्ही. आमी आयकत आसतना कितली जाणवाय आमी जोडटा न्ही. जावं पुरो संवसारांत आसतना जायतो लोक शिकता, भोव बरी गजाल न्ही. शिकाप गरज आसा, पूण ताच्या चड आमी आत्मीक रितीन आमी जायते शिकता जाल्यार, ताचो ताळो आमी आयकता जाल्यार आनी चड आमी बुदवूं जाता. सलमावरायण देवा लागीं कितें मागल्लें न्ही. म्हाका व्हडलो अधिकार दी, म्हाका व्हडले चेर दी, म्हाका व्हडली गाडी दी, म्हाका व्हडलो गडो दी म्हण मागलें की ताणें न्ही. आमी जाल्यार आमी म्हणटा आसले म्हाका एक व्हडले कदेल दी, म्हाका व्हडली गाडी दी, या म्हाका व्हडले बिल्डींग दी म्हणून मागते आसले हांव. पूण सलमावरायण कितें मागलें, ताणें देवा लागीं जाणवाय मागली. म्हाका जाणवाय दी, म्हाका समजना म्हणून देवा लागीं ताणें जाणवाय मागली. आनी देवान ताका जाणवाय उदारपणान दिली गी ना, दिली. तो आजुनी आमकां दिता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता मोणयो बुकांत अवस्वर 1 वळू 4 आनी 5. प्रोब्स चॅप्टर 1 वर्स 4 and 5. सद्यांक बुद्वंतकाय मेळटली आनी तरणे प्रायेच्यांक गिन्यान आनी शणेपण लाभतले. साद्यांक कितें मेळटलें? बुद्वंतकाय मेळटली. साद्यांक बुद्वंतकाय मेळटली. देखून आमी सादी जावन येता आसतना आमकां बुद्वंत करता. जावं पुरो हांगासर जायत्यांक न्ही, जायत्यांक शिकप आसूंक पुरो, पूण थोड्यांक प्रायवंतांक शिकप ना जावंक की पुरो, तांकां बरोवंक येना जावं की पुरो, वाचूंक येना जावं की पुरो, पूण साद्यांक देवाचें उतर आयकत आसतना तो जाणवाय दिता. साद्यांक तो जाणवाय दिता. सादी जावन आमी येता आसतना आमकां कांयच कळीत ना. सकाळी न्ही ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलां आमी देवा मुखार येताना आमकां कांयच कळीत ना म्हणटाना तो आमकां जाणवाय दिता. म्हळ्यार ताची जाणवाय तो आमकां दिता मुखार. आनी तरणे प्रायेच्यांक गिन्यान आनी शणेपण लाभतले. तरणे प्रायेच्यांक, तरणाट्यांक गिन्यान आनी शणेपण लाभतलें. गिन्यान लाभतलें, शणेपण लाभतलें. म्हळ्यार देवाच्या उतरा वरवीं गिन्यान लाभता, जायते गिन्यान न्ही. आज आमी संवसारांत जायते शिकता जावं पुरो, पूण तें पुरा व्यर्थ. ती बुजवण पुरा खरी बुजवण न्ही. संवसारांत कितें आसा पळया ते सकट सारक्या रितीन ना. थोड्या मापान आसूंक पुरो, थोड्या मापान उपकाराक पडोवंक पुरो, पूण देवाच्या उतरांत खरेंच जायते उपकार जातात, जायते बरेपण जाता. देखून तरणे प्रायेच्यांक, तरणाट्यांक गिन्यान मेळटली. देखून हांगासर कोण तरणाटी येतात पळया तांकां गिन्यान मेळटा, तांकां शणेपण लाभता, देवाची वळख जाता. देखून मुखार जाणटो मनीस तो आयकत जाल्यार ताची जाणवाय वाडटली. जाणटो मनीस तो ते आयकत जाल्यार ताची जाणवाय वाडटली. देखून कोण जाणटे आसात
म्हळ्यार जाणवाय आसा म्हणून तसल्यांक आनीक चड जाणवाय लाभतेली, जाणट्यांक आनीक चड जाणवाय, देवाचें उतर आयकतल्यांक निरंतर आनीक चड जाणवाय लाभतेली. देखून कितली जाणवाय आमकां लाभता हांगासर. देखून पळया, जाणट्यांक जाणवाय आनीक चड आसा. ही देवाच्या उतरांत जाणवाय न्ही, इल्लीशी न्ही, आनीक जायती आसा. आत्मीक रितीन जायते आमकां लाभता. देखून आमी ते होगडावंक नजो, त्या जाला आमचें जिवीत सुफोळ जिवीत जाता. वायटाची भिरांत आमकां ना. देवाक आमी आयकता आसतना न्ही, तो आमच्या सांगात आसतना वायटाची आमकां भिरांत ना. 10 अवस्वरांत ओळ 30 आनी 3, म्हणयो अवस्वर 1 ओळ 30 आनी 3. Proverbs chapter 1 verse 33. पूण जो कोण म्हजें आयकता तो सुरक्षीत रावतलो. कोण म्हजें म्हळ्यार कोणाचे? पदजरी तांचें हांगासर आसल्या सेवकांचें कोणाचे? सरस्पराचे. कोण म्हजें आयकता तो सुरक्षीत रावतलो. वायटाक भियेन आसता तो समाधानान जियेतलो. वायटाक भियेन आसतना तो समाधानेन जियेतलो. देखून आमी देवाक आयकता आसतना मनशांक आमी खाळ जाता, मनशांक आमी मान दिता, मनशांक आमी मानांड लेखता मात्र न्ही. तो समाधानेन जियेतलो. वायटाची भिरांत ताका आसची ना, वायटाक भिवची गरज पडची ना. न्ही देवाक आयकता आसतना, ताच्या हातांत आसता आसतना वायटाची भिरांत ना. देखून आमी त्या रितीन सुरक्षीत जाता ताका आयकत आसतना. देखून पळया, त्याच अवस्वरांत म्हणयो अवस्वर 3 ओळ 1 तावन 2 पर्यंत. Proverbs chapter 3 verse 1 and 2. म्हज्या पुता, म्हजी शिकोवण विसर नाका, म्हजे आदेश तुज्या मनान दर, कित्याक तुज्या जिविताचे दीस आनी वर्सां ते वाडयतले. म्हजे आदेश तुज्या मनान दवर, तुज्या जिविताचे दीस आनी वर्सां ते वाडयतले आनी तुका शांती दितले. आनी तुका शांती दितले. जिविताचे दीस ह्या संवसारांत गी सरकार खंयसर संवसारांत गी सरकार दीस वाडचे. संवसारांत ह्या संवसारांत तुजे दीस वाडतले. थोडे म्हणचे आसा, म्हाका 50 वर्सां मात्र पुरो, ह्या 60 वर्सां मात्र पुरो, म्हाका 60 वर्सां जातना व्हरू, तो खंडीत व्हरतलो. आमी तशें म्हणचे न्ही. या म्हाका आतांच व्हरू म्हळ्यार तो व्हरतलो. देखून आमकां पळया, देवान बसयला लांब काळ आमी जियोंक आसा. ताचे उपादेश आमी नियाळतना न्ही, ताची कुशेक आमी कळतेमान घालतना जावं पुरो आमच्या मुखांत आनीक बरेपण जावंक आसा जावं की पुरो आमी पयलेंच गेल्या जाल्यार न्ही बरेपण कोणें करचें. देखूनच पळया, आज मनशा मुखांतर तो बरेपण करता. तुजे जिविताचे दीस वाडटले, तुका समाधान मेळटलें, तुका शांती मेळटली. म्हळ्यार मांद्रेर न्हिदोवन दीस वाडचे न्ही, या पिड्यान पडोवन दीस वाडचे न्ही, भलायकेंत आसतलो हितूं. तुमी मोइजे विशयान आमी आयकलां जाल्यार न्ही, तो मरण पावलेल्या वेळार ताचे कुडीचे बळ उणें जावंक नातलें, ताच्या दोळ्यांची दिश्ट मंद जावंक नातली, तो भलायकेंतच आसलो. म्हळ्यार तो देवाक आयकतलो, देवाच्या वाटेन तो चलतलो. देखून देवान ताका जावं पुरो तो आविदेय जालो. एका वेळार ताका बसयल्ल्या गांवांत वचूंक फावो जावंक ना. पूण एका हांगासर एक फावटी प्रेज एंड वर्शीप चलयतना बाबा रिक्सानान सांगलें, तो पोरण्या सोल्यांत वचूंक ना, पूण नव्या सोल्यांत त्या ताबर पर्वतार जेजू सांगाता रुपांतर जाताना थंयसर तो पावलो, थंयसर तो आसलो. जावं पुरो तो कुडी रितीन वचोना, पूण आत्मीक रितीन तो थंयसर गेला. देखून पळया, देवाक आमी आयकत आसतना देवाची बसवणी ती थीर बसवणी. देखून पळया, तुजे जिविताचे दीस वाडटले, तुका समाधान मेळटलें, तुका शांती मेळटली. देवाची बसवणी ही. देखून देव आमकां समाधान दिता. त्याच अवस्वरांत 20 आनी 1 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. Proverbs chapter 3 verse 21 to 26. म्हज्या पुता, बरी बूद आनी शाणेपण सांबाळ. म्हज्या पुता, बरी बूद आनी शाणेपण सांबाळ. देखून सांबाळचें काम आमच्या हातांत आसा न्ही. सगळें तूं सांबाळ, जेजू तूं सांबाळ म्हळ्यार जायना. हांवें इल्लें सांबाळूंक आसा न्ही, म्हाका सांबाळूंक आसा. देखून सांबाळ. ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस सरना जावं. ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस सरना जावं. म्हळ्यार ती उतरां, तो संदेश, ते सत तुज्या दोळ्या मुखलें पयस सरना जावं. ती दितली तुज्या आत्म्याक जिवीत. ती दितली तुज्या आत्म्याक जिवीत. देखून आत्म्याक आमकां जिवीत दिता. देवाचें उतर आत्म्याक जिवीत. हांगासर जावं पुरो कुडीच्या रितीन अजापां जायना जावं पुरो, पूण आत्मीक रितीन अजापां खंडी जातात.
आत्मीक रितीन अजापा खंडीत जावन आसा हांगासर. कुडी रितीन जायना जावं पुरो, पूण आत्मीक रितीन अजापा जातात. आमकां समाधान मेळटा, आमकां धैर्य मेळटा, आमकां जाणवाय मेळटा, आमकां देवाची वळख जाता. हे पुरो आमकां जाता, आत्मी रितीन लाभता मुखार. आनी तुज्या गळ्याक शिंगार. तुज्या गळ्याक शिंगार, नेंगी शिंगार, अलंकार, सोबाय तुज्या गळ्याक, म्हळ्यार तूं सोबीत सोंपतलोय त्या रितीन मुखार. तूं तुज्या वाटेन सुरक्षीत चलतलोय. तूं तुज्या वाटेन सुरक्षीत चलतलोय. उडोली नेंगी सकाळीं ब्रदर स्टॅनीन प्रेज एंड वर्शीप चलयतना सांगलें नेंगी थंयसर बायक एक्सिडेंट जालें, पूण कांयच वायट जायनातल्या बरी, कांयच चड मार जायनातल्या बरी जेजून राखलें. पळया, ताका आयकत आसतना तो राखता, सुरक्षीत राखता, सुरक्षीत सांबाळता. देखून तो सांबाळता, आमकांय सांबाळता आमी ताच्या वाटेन चलतना. देखून मुखार तुजे पांय केदींच आदळचे नात. तुजे पांय केदींच आदळचे नात. म्हळ्यार आदळचे संदर्भ जायते येवंक पुरो, पूण तो राखतलो, आदळचे नात. तूं न्हिदूंक वेताना भियोंसो नाय. तूं न्हिदोंक येताना आतां म्हाका कितें जाता कोण ना, आतां म्हाका घुमटे धरता कोण ना म्हणून तूं भियोंसो नाय. नेंगे ओडोल आयकले नेंगे आमी देवसार कितें बरें करता, न्हिदोन आसतना न्हिदोंक सडिना म्हणून. तुका तशें बरें जावचें ना, म्हळ्यार देवाच्या हातांत आसतना देव तुका राखतलो. राखता म्हळ्यार तो राखता. देखून पळया, संवसारांत कितेंय वायट आसूंक पुरो, पूण वायट आसल्यार तो सभा रितीन राखोंक शकता. देखून तुका न्हीद स्वादीक पडटली, बरी न्हीद पडटली. न्हिद्याची गुली काडची काण घेवची गरज पडची ना. स्वादीक जातली तुजी न्हीद. तुका पाड सपनां पडची नात, बेश्टांची सपनां पडची नात. बरी सपनां पडटा जाल्यार नेंगी बरी सपनां पडटली. देखून मुखार तूं विशेव घेताना तुजी न्हीद स्वादीक जातली. तूं विशेव घेताना तुजी न्हीद स्वादीक जातली. म्हळ्यार बरें करून तूं न्हिदतलोय, तुका कांयच अडकळ जावचें ना. अकस्मात आकांताची वा कोट्या मनशाचेर येतल्या नासाची तुका भिरांत आसची ना. आकस्मीक म्हणजे खोट्या मनशाचेर येवच्या नासाची भिरांत तुका आसची ना. म्हळ्यार खोट्या मनशाक नेंगी खोटेपणांत आसतना भिरांत. ओडोले आयकले नेंगी हे रावडी, हे गुंडापूर आसात, ते कित्या खातीर नेंगी जियेतानाय तांचे जिवीत विबाड करतात, मेल्या मागीर तांचो आत्मो नाश करतात. जियेतानाय समाधान ना, मेल्या मागीर समाधान ना, तांकां टोटल समाधान ना. तशें जावचें ना. खोट्या मनशा बरी तुका आनी म्हाका जावचें ना. मुखार कित्याक सर्वेस्पर तुजो आदार. सर्वेस्पर तुजो आनी म्हजो आदार. देव आमचो आदार, नेंगी देवाचो आदार आमकां आसतलो. 20 आनी 6 पर्यंत जाली की तो तुजी पावलां पासांतली राखतलो. तो तुजी पावलां पासांतली राखतलो. म्हळ्यार तुका पास येवंक पुरो, पास मांडूंक पुरो. दुस्मान पास मांडटा, ताचें कामूच तेंच पास मांडचें जाल्यार देव तुका त्या सर पासांतलें राखतलो. म्हळ्यार पास म्हळ्यार शिरकावन घालचें, सांपडावन घालचें. ओडोल आमी आयकलां वचपान बळवंत मनशाक तो पयले पासान घालता, बांदून घालता, मागीर ताचे सगळे तो लुटता म्हणून. देखून आमी जागृतकायेन जियेत आसतना तो आमकां सांबाळटलो. देखून पळया, मुणयो बूक अवस्वर 4:20 थंयसर 20 आनी 3 पर्यंत. प्रोब्स चॅप्टर 4 वर्स 20 to 23. म्हज्या पुता, म्हज्या उतराक चीत दी. म्हज्या पुता, म्हज्या बाळा, म्हज्या भुरग्या, म्हज्या उतराक चीत दी. पळया, देव उलयतना कशें उलयता नेगी, म्हज्या बाळा, म्हज्या पुता, म्हज्या उतराक चीत दी. तूं येदोळपरा जावं पुरो, कोणाचें आयकलें, पूण म्हज्या उतराक चीत दी म्हणून सरस्पर सांगता. मुखार म्हज्या सांगण्यांक काण दी. म्हज्या सांगण्यांक काण दी. म्हज्यो सांगण्यो, म्हजी उतरां तूं काण दी. ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस करिनाका. ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस करिनाका. ती तुज्या दोळ्या मुखार केदाला येवं दीत. देखून ती उतरां तुज्या दोळ्या मुखार येवं दीत. आयकल्ली उतरां ती दोळ्या मुखार येता आसतना आमी सुरक्षीत तरान जियोंक शकतले. बरें जिवीत आमी जियोंक शकतले. मुखार तुज्या काळजा भितर ती दवर. तुज्या काळजा भितर दवर, भायर न्हय, तकलेंत बुदवान काय रुपार न्हय. बगार काळजा भितर ती दवर. काळजांत दवर मोळादीक उतरां, मोतयां काळजांत दवर. कित्याक म्हळ्यार काळजांत तुका उल्हास आसतलो. काळजांत आमी देवाची उतरां दवरतना पळया, आज आमकां खंय नातलो संतोश, खंय नातलें समाधान आमचे थंय येता.
देखून उतरां काळजांत आमी दवरी जाय. आज उतरां नेंगे जायते कडेन आमी बरयता या भायर आमी बरयता बरें भोव बरें. ती उतरां पळयतना आमकां उगडास येता जावं पुरो, पूण जाय कितें आमच्या काळजांत आसा जाल्यार नेंगे ती आमकां त्या परिस्थितीत त्या संदर्भार आमच्या उगडासाक येतात आनी आमकां धैर्य दितात. ती उतरां दितात गिनांत धैर्य दितात. नेंगे जायत्यांनी मागणें करतना पुरा देवाची उतरां येतात. कित्याक म्हळ्यार तांच्या काळजांत ती तांणी घसोवन दवरल्यांत. देखून काळजांत देवाचें उतर आसा जाल्यार आमकां खरेंच बुजवण आसा, खरेंच धैर्य आसा. देखून काळजांत दवर म्हणून सांगता. देखून आज आमच्या काळजांत नेंगे वेस्ट आमी दवरचे न्ही, कचरो आमी दवरचे न्ही, बगार देवाचे उतार आमी दवरी जाय. देवाचे उतार दवरतना आमचें काळीज तें बरें जाता, जिवीत बरें जाता. देखून मुखार भोव जतनायेन तुजें काळीज राख. भोव जतनायेन तुजें काळीज राख. देखून आमचें काळीज आमी राखा जाय. कित्याक म्हळ्यार सगळें उपजाता नेंगे काळजा तावन. आमच्या काळजान तावन सगळें उपजाता. आमी बरें गी वायट गी म्हणून नेंगे आमच्या काळजान तावन तें भायर येता. काळजान कितें आसा तेंच भायर येता. देखून भोव जतनायेन काळीज राख. आज आमी सगळें सांबाळता, पूण आमचें काळीज आमी राखोंक आसा, काळीज आमी सांबाळूंक आसा. काळजाची जतन आमी घेता जाल्यार आमी कसलीच परवा करची गरज ना. देखून काळीज सांबाळ. देखून पळया त्याच अवस्वरांत मोनयो बूक अवस्वर 7 वळो 1 आनी 2. प्रोब्स चॅप्टर 7 वर्स 1 and 2. म्हज्या पुता म्हजी उतरां सांबाळ आनी म्हजे आदेश मनांत दर. म्हज्या पुता म्हजी उतरां सांबाळ, म्हजे आदेश तुज्या मनांत दवर. म्हज्या आदेशांक पाळो दी. म्हज्या आदेशांक पाळो दी. आनी तूं जियेतलोय. आनी तूं जियेतलोय, तूं मरचो नाय, तूं जियेतलोय. म्हज्या आदेशांक पाळो दी, म्हज्या उतरांक पाळो दी, तूं जियेतलोय. देखून आमी जिये जाय जाल्यार कितें करी जाय? बुस्ट पिये जाय गी, हॉर्लिक्स पिये जाय गी. देखून आमी जिये जाय जाल्यार पळया ताच्या उतराक आमी पाळो दी जाय, ताच्या संदेशाक आमी पाळो दी जाय. तातूंत आमी जियेता. नाजाल्यार ओडोल आमी आयकलां नेंगी कितें जाता? केक म्हणून नेंगी ऑर्डर करतात, पूण ते केक कितें करता? जायते पटी नेंगी मनशाचो जीवच काडटा. थोडे पटी ते पेटयतना पुरा नेंगी ते संभ्रम म्हणून करता जावं पुरो, पूण जाल्यार ते थोडे पटी मनशाकच लुकसाण जाता या मारेकार जाता. पूण देवाचें उतर आमचे भितर आसा जाल्यार पळया ते आमकां समाधान दिता. देखून संवसारांत समाधान खंयसर ना. देखून देवाचें उतर आमकां कितलें चड समाधान दिता. देखून पळया आज आमच्या काळजांनी क्रिस्ताचें उतर उदंड भरोवन आसा जाय. ते जाल्यार आमकां जिवीत आसा. कोळोसांकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वळो 16. कोळोसियन चॅप्टर 3 वर्स 16. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी इल्लेशें आसूं दी, एक उतर आसूं दी. कितें सांगता देवाचें उतर? क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. उदंड म्हळ्यार जायते भरून आसूं दी. खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया. खऱ्या जाणवायेन एकामेकाक शिकया. या एकामेकाक तुमी सांगा आनी बुधबाळ सांगा. आनी एकामेकाक सारकी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांतावन देवाकर गांदिया. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करन तुमच्या काळजांतावन देवाकर गांदिया. आज नेंगी आज आमी अर्गां दिता. आतां एक कांतार आमी सांगतना सगळीं सांगता नेंगी सगळीं कांतार बरेंगण सांगता, पूण ते काळजांत तावन सांगा. ते केदला जाता? आमच्या काळजांत क्रिस्ताचें उतर भरोवन आसल्यार माज जाता. क्रिस्ताचें उतर आमच्या काळजांत आसल्यार तें उतर आमी सांगतना काळजांत आमी सांगता. आज जायते पडे आमी मागणें करतना नेंगी ते सांगता आनी एकलो सांगता म्हणून सांगता या आनी एकलो खंयचे एक सांगता ते जाल्यार आमी सांगूनच वेता. पूण कितेंय आमी मागणें करतना तें चिंतून सांगलें जाल्यार या आमी सारकें समजून आमी करता आसतना नेंगी ते कितले अर्था बरी जाता. देखून पळया त्या जाल्यार देवाचो आदार आमकां आनीकी चड लाभता. देखून क्रिस्ताचें उतर आमचें थंय आसतना आमच्या काळजांत भरोवन आसतना आमचें काळीज खाली न्ही, बगर आमचें काळीज दोदोशी आसता. देखून क्रिस्ताच्या उतरा वरवीं मात्र देखून पळया देव आमकां उलोवन आमच्या पात्राचें काळीज काडटा. आज धरून जाल्लें काळीज काडन आमकां तो मोवाळ जाल्लें काळीज दिता आनी तो आमचेर नितळ उदक शिंवरता.
नेंगी पाद्र्याप कशें पळया गार्बेज मॅथ करतना नेंगी उदक शिंवडटा ते बैलो गुर्त जावं पुरो पूण जाय की आमी कशें नितळ जाता पळया एजेकिएल असो बूक अवस्वर 30:6 आनी वोळ 20:5 एजेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 25 नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो मेले उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो जागी आसात गी आयकोन आसात गी नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातले आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो हांव तुमकां सगळ्या मेल्यापणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली हांव नितळ करतलो पळया नितळ उदक तो शिंवरता सरस्पर देव नितळ उदक शिंवरता आनी आमकां नितळ करता सर मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली सर मेल्यापणांतली तो आमकां नितळ करता मुर्ती म्हळ्यार खंयची आज आमी मुर्त्यो जायत्यो काडल्यात न्ही गी ते पिंतूर दवर नजो हे पिंतूर दवर नजो तो पोटो आसो नजो हो पोटो आसो नजो पुरो आमी काडला न्ही गी आमी नितळ जाल्या गी देखून नितळ उदक शिंवडचें म्हळ्यार आमच्या मनांत काळजांत मुर्त्यो न्ही राग या मसोर आनी खंयच्यो जायत्यो आसा ह्यो सगळ्यो मुर्त्यो ह्यो पुरो मुर्त्यो तो काडटा तो आमकां नितळ करता नितळ उदक तो आमचें शिंवरता आनी आमकां नितळ करता आज भायर जावं पुरो मुर्त्यो नात पूण आमच्या काळजांनी जायत्यो मुर्त्यो आमी देवाचे उतार स्विकार करनासतना वोवून आसा देखून पळया तो नितळ उदक म्हळ्यार कितें उदक म्हळ्यार बांयचें उदक न्ही या बोरवेलाचें उदक न्ही आनी खंयचें उदक न्ही उदक म्हळ्यार कितें ताचें उतार तो आमचेर शिंवडता ते उतार आमकां आयकाशें करता त्या उतरा वरवीं तो आमकां नितळ करता आमचो भावार्थ एकल्याचेरच वेच्या बरी तो करता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 17 जॉन चॅप्टर 17 वर्स 17 स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर ससत स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर शिता वरवीं न्ही आज दनपारां जेवण आसलें न्ही हांगासर न्ही जेवण कुडीक मात्र जेवणा वरवीं आमी पवित्र जायना थोडीं जाणां म्हणूंक पुरो हांगासर देवाण विसरलो जागो हांगासर जेवण पवित्र हांगासर आसलें पुरो पवित्र आल्तार पुरो पवित्र न्ही देवाचें उतार पवित्र जागो पवित्र म्हणून देवाचें उतार सांगना जागो म्हळ्यार हांव आनी तूं आमी पवित्र जाताना देखून सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत पळया देवाचें उतार जावन आसा सत त्या वरवीं आमी पवित्र जाता नितळ आमी जाता आमचें मन नितळ जाता आमचें काळीज नितळ जाता त्या दळा देवाचें हाजारपण आमचें थंय जाता देवाचें बिडार आमचें थंय जाता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 15 आनी वोळ 3 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3 तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदुळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं येदोलस बेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात देखून देवाचें उतर आमकां कितें करता नितळ करता आमकां तें कळीतच जायना देवाचें उतर आयकतना न्ही आमी कशें नितळ जाता आमकां एक भितरल्यान एक कालेंगेक हांव एक नवो जावन आसा म्हणल्या बरी भोगता घेना भोगता देवाचें उतर आयकतना आमकां कळीज जाता म्हळ्यार हांव कितें एक मेळो जाल्लो खंय सारकी हांव सुकलां खंय सारकी हांव पडलां खंय सारकी हांव फोंडांत आसा हे उतार म्हाका नितळ करते आसा हे उतार म्हाका धुवन आसा हे उतार काम करनासा हे उतार म्हाका बेंडून आसा थोडे फावटी आमकां दुखता हे कित्याक अशें सांगतात पूण देवाचें उतार आमकां भेंडटा कितें आमचें तें सारकें ना तें काडटा आनी कितें बरें आसा तें आमच्या काळजांत घालता आमकां नितळ करता आमचें मन न्ही आमचो शेवट आमकां दाखोवन दिता आमकां कितें जाय तें सगळें करता देवाचें उतार आमकां नितळ करता देखून पळया जेजू म्हणटा हांव उलयलां ती उतरां तुमकां नितळ करनासात देखून जेजून उलोवचें हर एक उतर आमकां नितळ करनासा देखून पळया देवाच्या उतरांत कितें आसा जीव आसा न्ही जीव देवाचें उतर जिवें हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 12 हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 12 देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक ते करे देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक ते करे जिवें म्हळ्यार देवाचें उतर जिवंत आसा
देवाचे उतार म्हळ्यार खाली एक आवाज न्ही, देवाचे उतार म्हळ्यार खाली एक वॉयस न्ही, देवाचे उतार म्हळ्यार खाली एक भास न्ही, देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक. क्रियात्मक म्हळ्यार तें काम आपलें काम करनच आसा. आमकां खबर ना, आमकां कळीतच जायना ते आपलें काम करन आसा. क्रियात्मक तें खरें. पाजिल्ले 2 दरीचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकतात आसले. पाजिल्ल्या 2 दारींच्या तलवारी प्रास चड कातरूंक शकतात आसले. पाजिल्ली 2 दारींचे तलवार न्ही, 2 दारींच्या तलवारींत ह्या कुशीनी कट्ट जाता, ह्या कुशीनी कट्ट जाता. त्या तलवारी प्रास चड कातरूंक शकतात आसले. म्हळ्यार ताच्या की चड पॉवरफुल ते जावन आसा, ताच्या की चड ते बलिश्ट जावन आसा. मुखार प्राण आनी आत्मो संग आनी हाडांचो सार सयत मेकले करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा. प्राण आनी आत्मो, आमच्या कुडी भितर एक प्राण आसा, हे कुडी भितर एक आत्मो आसा. हे विंगड करच्या तितली हाडांचो सार सयत सगळे मेकले करच्या तितली देवाच्या उतराक सकत आसा, देवाच्या थाळ्याक सकत आसा. मेकले करता आनी विंगड करता सगळे. पळया तितले सक्तिवंत. हे उतार आमी बेश्टे न्ही, हे उतार एक आवाज न्ही, हे उतार एक खाली एक भास न्ही, हे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे काम करता. ते उतार आमी नियाळतां जाल्यार आमच्या जिणेन काम करता. ते उतार आमी सत मानता जाल्यार आमचें तें काम करता. आमी नितळ जाता, आमी देवाक आमी लागीं जाता. आज एकच वाट देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता. देवाचे उतार आमकां हर एका रितीन बरें करूंक शकता. कोणूच मनीस आमकां बरें करूंक शकना. देवाचे उतार खंयसर आसले आमकां खंयसर पावयता. कितले अस्कत असल्यांगी बळवो तुका देव उबें करता. एका वेळार हांव भिवकुरो, एका वेळार हांव अस्कत, एका वेळार म्हाका कांयच धैर्य ना, पूण देवाचे उतार आयकून ते उतार कितले जिवे म्हणून ते सत मांडटा आसतना, त्या उतराक हांव खळटी मांड घालता आसतना हें धैर्य, ही जाणवाय ताणें म्हाका दिली. पळय आज तुमकां जायत्यांक न्ही ताणें धैर्य दिलां गे ना. तुमकां धैर्य दिल्ल्या वरवीं आज हांगासर तुमी आसात न्ही. ते उतार काम केल्ल्या वरवीं, ते उतार काम करता देखून हांगासर तुमी आसात. देखूनच पळया कितल्या जाणांनी हांगासर धैर्यान येवन मुखार येवन धैर्यान साक्ष दिल्या. जेजूस म्हजो स्वामी, हांव आतां सत जाणा जाल्या म्हणून हे उतार आयकल्ल्या वरवीं. देखून पळया ते जिवे आनी क्रियात्मक ते खातरता आनी आमकां नितळ करता, आमचे जिवीत पवित्र करता. देखून पळया आमी एका समर्पीत मनोभावान हांगासर येजय न्ही. येता आसतना आमी एक वट्राशी येवचें न्ही. हो आज एक रितीर आसा, सकाळीं आमी आयकलें न्ही. थोडी जाणां 9 वरार येतात, थोडी जाणां 10 वरार येतात, थोडी जाणां आराधनाक मात्र येतात. तशें आमी येवचें न्ही. आमी एक समर्पीत मनोभावान हांगासर येजय. आज हांव देवाचें उतर आयकता. जेजू म्हज्या लागीं उलय, म्हजे आत्मीक दोळे वगड, हे दारून जाल्ले खाळीचे खाड म्हाका नितळ कर, म्हाका पवित्र कर म्हणून आमी येजय. तो खंडी जावन आमकां पवित्र करनच धाडटलो. आमी पवित्र जाल्यार सगळ्यांकी पवित्र करूंक जाता. हांव सांगासर मेलो जाल्यार न्ही, हांव सांगासर अस्कत जाल्यार कोणाकी कांयच दिवंक जायना. पयलें हांवें तें जिवीत जोडी जाय, पयलें हांवें तो उजवाड जोडी जाय, पयलें हांवें त्या जेजूक लागीं जाय. त्या दला मात्र म्हजें जिवीत दिवटोण्या वयल्या दिव्या बरी परजळटा. हे खेदाळ जाता, देवाच्या उतरा वरवीं जाता. देखून ते जिवे आनी क्रियात्मक ते जावन आसा. देखून पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वोळ 17 आमच्या ती भावार्थ खेदाळ उत्पन्न जाता. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17. तर संदेश ऐकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. काणी ऐकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. क्रिकेट मॅचाची कमेंट्री ऐकल्ल्या वरवीं जाता. संदेश ऐकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. जेजू क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. जेजू क्रिस्ताक आज परगट केल्यार संदेश आयकूंक मेळटा. ओडोले आमी सकाळीं आयकलें, पाद्रेपण आमकां बरें सांगलें न्ही. जेजू मनीस जावन आयला म्हणून कोण सांगता पळया, तो जावन आसा खरो आत्मो जोडलेलो व्यक्ती. कोण जेजू मुखार दवरिना ताचे ती आत्मो ना, पवित्र आत्मो ना. कित्याक म्हळ्यार हांगासर क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आयकल्ल्या वरवीं आमच्या ती भावार्थ उत्पन्न जाता. आज आमच्या ती भावार्थ उत्पन्न जाला गी, हे जावन आसा गी म्हणून आमकांच आमी पळय जाय आनी उत्पन्न जाय तो भावार्थ जेजू क्रिस्ताचेर आनी कोणाचेर न्ही, संत भक्तांचेर न्ही,
मरियमाचेर न्हय, ह्या मनशांनी केल्ल्या देवांचेर न्हय, बागार जेजू क्रिस्ताचेर. तो एकलोच देव, तो एकलोच स्वामी, तो एकलोच आमकां सोडवण दिल्लो म्हणून भावार्थ आमचें उत्पन्न जाय. त्या मात्र आमी बाचे वेचे वाटेर आमी चलोवंक जाता. नाजाल्यार आमी गुंपीन आयली गोविंदा म्हणून आसतले. हांव देखून पळया, तशें आमचें जिवीत जायना. देवाचें उतर तशें जावंक आमकां सोडिना. बागार आमचें ते खरो भावार्थ उत्पन्न करता, क्रिस्ताचेर भावार्थ उत्पन्न करता. देखून संदेश भोव चड गरजेचो. ह्या संदेशा वरवींच आमकां पुनर जल्म लाभला. एक फावटी आमी आवयच्या गर्भांत जल्माले. हांव न्ही एक फावटी जल्माले. हांव पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:20-3. 1 Peter chapter 1:23. कारण ससनाक जियेतल्या आनी बळतल्या देवाच्या उतरा मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. कारण ससनाक जियेतल्या आनी बळतल्या देवाच्या उतरा मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. हो जल्म विनाशी मनशातावन न्हय, बगर अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा. हो नवो जल्म, हे नवे जिवीत विनाशी म्हळ्यार नासवच्या मनशातावन न्हय, बगर अविनाशी सदांकाळ बळच्या, सदांकाळ जियोवच्या देवा थावन आमकां हो जल्म लाभला. हे नवे जिवीत आमकां लाभला. पळया, देवाच्या उतरा वरवीं नवो जल्म आमकां लाभला. आनी खंयच्याय वरवीं न्हय. आज पयल्ले आमी देवाच्या उतरा वरवीं नवो जल्म. आज पळया, संवसारांत जायतो लोक आसा, पूण नवो जल्म केदाला लाभता. क्रिस्ताचेर भावार्थ केदाला येता. पुनर्जल्म केदाला लाभता. ससनांक जियेतल्या आनी बळतल्या देवाच्या उतरा वरवीं आमकां पुनर्जल्म लाभता. हे देवाचे उतार आमकां पुनर्जल्म दिता. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतना पुनर्जल्म आमचे थंय येता. आमी एक नवे व्यक्ती. आमी परणे न्हय. नेंगी पातकी मनीस मेलो, नवो मनीस उठलो. परणे गेले, सगळें नवें जालें. एक पुनर्जल्म आमकां लाभता देवाच्या उतरा वरवीं. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार म्हळ्यार कोण जावन आसा? जेजूच जावन आसा. देवाचे उतार देखून पळया, आज आमी ताचो ताळो आयकत आसतना, ताचो संदेश आयकत आसतना आमी उडोली आमी आयकलें नेंगी खोट्यान तावन, अधर्म्यात नश्ट्यान तावन अलग रावा. कित्याक म्हळ्यार तुमी होगडायतल्यात. कीर्तन 1:1-3 Psalm chapter 1:1-3. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पत्क्यांची वाट धरिना, पत्क्यांची वाट धरिना, आणि अधर्म्य संगता बसना, आणि अधर्म्य संगता बसना, बगर सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता, आणि सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता, आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता, आणि दीस आणि रात ताचे धर्मशास्त्रा विशयांत तो नियाळ करता. तो भागी, तो मनीस भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखाबरी, तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखाबरी, जो आपल्या काळार फळ दिता, तो आपल्या काळार वेळार फळ दिता, आणि ताची पानां केदींच बावाना, ताची पानां ताचे जिवीत केदींच बावाना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. जे सगळे तो करता ते सगळे सुफळ जाता. देखून आज आमी ताचे उतर आमी आयकत आसतना आमी सुफळ जाता. पूण खोट्यां सांगाता, नश्ट्यां सांगाता, अधर्म्या सांगाता आमी गेल्यार, नेंगी खोट्यां सांगाता आमी रावल्यार बरेपण आमचे होगडावंक साध्यता आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत नेंगी बरेपणाक स्थान ना, ह्या नितीक सताक जागो ना. पूण आमी जाता तितले खोट्यान तावन, नश्ट्यान तावन, अधर्म्या तावन आमी पयस रावल्यार मात्र आमी फळ दिवंक जाता. आमचें जिवीत आमी फळाबरीत करूंक जाता. आमी खोट्यां सांगाता रावल्यार, खोट्यां सांगाता आमी जियेल्यार, नश्ट्यां सांगाता आमी जियेल्यार आमचें जिवीत सुफळ करूंक जायना. देखून धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. देखून तो फळां बरीच जाता. देखून आमी फळां बरीच जाता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. नेंगी देव आमी ताका आयकत आसतना देव आमकां ताचो आदार आसरो बसयता. आपल्या परजेक पळोवन देव सांगता, ही म्हजी परजा वेगळी आसा, विंगड आसा, ती वट्राशी जियेना. म्हळ्यार एक ताचेर विश्वास दवरून जियेता. म्हळ्यार ताचेर अखंड विश्वास दवरून जियेता. गणनशास्त्र अवस्वर 20:3 आणि वोळ 9.
Numbers chapter 23 verse 9. गणनशास्त्र अवस्वर 20 आणि 3 आणि वोल्ड 9. पर्वताच्या शिखरात हांव हांव ताका पळयता. देव पर्वताच्या शिखरात हांव आपल्या परजेक पळयता. दोंगरा वयर तावन ताचे नदर घालता. दोंगरा वयर तावन तो ताचेर नदर घालता, आपल्या परजेचेर नदर घालता. हांगा आसा लोक जो वेगळो जियेता. हांगा आसा लोक जो वेगळो जियेता. राष्ट्रामध्ये आपूण विभिन्न कसो लेखता. राष्ट्रामध्ये आपूण विभिन्न कसो लेखता. देखून वेगळो जियेता, विभिन्न कसो लेखता. आज आमी विभिन्न लोक, आज आमी वेगळो जियेतलो लोक. म्हळ्यार संवसार गेल्ल्या प्रमाणे आमी वेतलो लोक न्ही. जेजूक वळखली म्हळ्यार, जेजून विंसून काडलेली म्हळ्यार एक वेगळी जाल्ली परजा, विंगड जाल्ली परजा. तासो ताळो आयकतली परजा म्हळ्यार लोकां मदें जियेतली परजा न्ही, बगार एक विंगडपण आमचें थंय आसा. म्हळ्यार ह्या संवसारांत आसल्या बरी आमी ना आसूंक नजो. त्या रितीन तेदला मात्र देव आमचेर नदर घालता आनी आमचेर कसलोच शिराप, कसलेंच वायट आमचेर जैत उरूंक शकना. देखून पळया, देव हांगासर सांगता विभिन्न लोक म्हणून सांगता. देखून आमकां आदार कोणा तावन येता न्ही. देव वयर तावन आमकां सकयल पळयता. आमी कोणाक पळयता? वयर पळयता न्ही. आमी मागणें करतना जायते वेळी वयर पळयता, आमच्या बाप्पा म्हणून. आमी सकयल पळयता की आमच्या बाप्पा म्हणून. या वयर पळयता, वयर पळयता म्हळ्यार आमचे दिश्ट वयर. आमचो देव सकयल ना, आमचो देव सर्गार आसा. जेजू बाप्पाच्या उजव्याक आसा. तो सकयल पोंडांत ना, तो सिमेस्त्रेंत ना, तो सर्गार आसा, बाप्पाच्या उजव्याक आसा. देखून आमकां आदार येता ताचे तावन न्ही, धरणी पोंदा तावन न्ही. कीर्तन 121 वोल्ड 1 आणि 2. Psalm 121 verse 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. केन तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. देखून हांव म्हजे दिश्ट वयर उबारता. देखून आमची दिश्ट आमी केदालाय न्ही. आमी पोंदा घालून आसूंक नजो. आमी देवान विसलेली म्हणून न्ही. आमी म्हळ्यार त्या रितीन आमी आसूंक नजो. आमची दिश्ट वयर आसा जाय. म्हळ्यार मागणें करता आसतना, या स्तुती करता आसतना, ह्या देवाचें उतर आयकता आसतना आमची दिश्ट कशी आसा जाय? वयर आसा जाय, निट्ट आसा जाय, घट्ट आसा जाय. तेदला मात्र आमी आपुट्ट जाता न्ही. तेदला मात्र आमी बरी जाता. हांगासर देवाचें उतर आयकता आसतना आमची दिश्ट पोंदा आसा जाल्यार न्ही कांयच जावचें ना. देखून आमचे दिश्ट वयर आसा जाल्यार तो आमकां वयर उखलतलो. कित्याक म्हळ्यार तो उखलूंक सदांच तयार आसा. पेद्रू न्ही बुडताना कितें सांगलें जेजून? वच सायबा, म्हाका टायम ना म्हणून ताका गुड्डायलें गी, ह्या कोट घाली गी, ह्या धांवडायलें गी, ह्या मारलें गी. ताणें कितें केलें न्ही? तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरून उखललें. देखून तूं बुडच्या परिस्थितीर आसाय जाल्यार ताचेर दिश्ट लाय. त्या जेजूचेर दिश्ट लाय, तो तुका उखलता. देखून ताचो आदार सदांच तयार आसा. तो दिवंक सदांच तयार आसा. ताचो मोग दिवंक सदांच तयार आसा. ताचे बॉक्सांनी दिवंक सदांच तो तयार आसा न्ही. एवर रेडी म्हणून बॅटरी आसा न्ही. एवर रेडी. आमचो सरस्परी तशेंच एवर रेडी. खंयच्याय वेळार तो रेडी. तो रेडी. तुका बचाव करूंक तो रेडी आसा. तुज्या कुडींत जीव आसता पर्यंत तुका अवकाश आसा. कुडींतलो जीव गेल्या मागीर मागीर आदार जोडूंक जायना न्ही. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय थावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार. जावं पुरो आमी हर एका दिसा म्हणटा न्ही देवा तावन आदार येता म्हणून. पूण जाय की आमी ताका आमी आयकता जाल्यार, ताचें उतर आमी सत मानता जाल्यार हर एक घडी ताचो आदार येता. म्हणजे आमी सत माणसो देव आमकां जिवंत आसतना कश्टार पडोवन संतोश पावता गी. ओ ताका कश्ट आयले बरें जावन दी म्हणटा गी. सैतान म्हणटा, तो केदालाय म्हणटा, ओ आनी पडोनूच आसा जाय, आनी पिडेंतूच आसा जाय, आनी सोलवणूच आसा जाय म्हण सैतान खुशी पावता. पूण आमचो देव खुशी पावना, जेजू खुशी पावना. जेजू आख्खा कशें बरें करचें, कशें आख्खा बचाव करचें, कशें आख्खा परतून हांवें म्हज्या खातीर उपयोग करचें हें तो पळोवन आसता सदांच. देखून ताचो आदार पळया सदांच आसा. ताचें उतर सदांच जिवे जावन आसा. हर एका दिसा ते जिवे. तो जिवंत देव, जेजू जिवंत. देखून पळया ताचो आदार आमकां सदांच आसा. देखून आमी तो आदार जोडी जे आपणाय जे. त्या खातीर आज हांगासर ताणें आमकां आपूण हाडलां. कित्याक आपूण हाडलां न्ही?
ताचो आदार कितें म्हणून जाणा जावंक, ताचो ताळो आयकोंक, ताच्या सांगाता रावोंक, त्या खातीर ताणें तुका आनी म्हाका आपूण हाडलां. आमी हर एकली देवाच्या हातांत न्ही एक हातेरां आमी. देवाचो सांगता न्ही एक कडेन तुमी सकड देव म्हणटा, तुमी परमण्ण देवाचे पूत म्हणून देवाचे तर आमकां सांगता. आमी एक सामान्य न्ही, आमी देवाचे पूत, देवाचे कितें म्हणटा सेवक, या देवाची भुरगीं आमी. देखूनच आमी एका शिकवणे सांगले न्ही, आमी दास म्हणूंक नजो, आमी पूत म्हणून सांगा जाय. आमी दास न्ही, गुलाम न्ही, आमी पूत, आमी भुरगीं देवाची. देखून पळया, तसो आदार आमकां ह्या रितीन आसा. देखून ताचेर विश्वास दवरल्यार मात्र देखून आमचो देव पोरनो जावंक ना, आमचो देव म्हातारो जावंक ना, तो सदांच जिवंत आसा. आमी कुडी रितीन मात्र पळयता, ओ देव पोरनो जालो म्हणून 2024 वर्सां जालीं न्ही, देव पोरनो जाला जावं पुरो, ह्या देवाक न्हीद येता जावं पुरो. ना, ताका न्हीद येना, ताका पुरासाण ना. तसो मोग सदांच जिवो, तसो आदार सदांच आसा. देखून आमचे दिश्ट सदांच आमी ताचेर दवरया आनी ताका आमी आयकोया. तो आनीकी आमकां समाधानींत, शांतींत, मोगांत, कृपेंत, उजवाडांत भरून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.